म्हादयच्या विशया वयल्यान गोंयभर खवदळ पडला, पूण गोंय सरकार मात सर्वोच्च न्यायालयाच्या निवाड्याचेर निंबून आसा. "मोदी है तो मुमकीन है" म्हणपी गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान म्हादयच्या विशयाचेर नेमके घेतला काय कितें, असो प्रस्न उप्रासला बगर रावना. कित्याक तर गोंयचो भाजपा प्रदेशाध्यक्ष तानावडेच्या कोतान भाजपाची सत्ता आशिल्ल्याच्यो पंचायती आनी पालिकांक म्हादयच्या समर्थनात थाराव घेवपाक सांगल्यात. हे थाराव घेवन ते केंद्र सरकाराक धाडून दितले. केंद्रात आनी गोंयांत लेगीत भाजपाची सत्ता आसा, देखून सरकारी तशेंच पक्षीय पावंड्यार ज्यो हालचाली करपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो जाल्ल्यो दिसनात, अशें विरोधकांनी उलोवन दाखयलां. मोदी जी है तो मुमकिन है. गोंयचो आमचो स्वाभिमानाची लढाई आसा आनी ताका लागून ते जो निर्णय जालो तो निर्णय केंद्र सरकारान फाटीं घेवचो. हेका लागून तो जे रिजोल्युशन घेतिल्लें ते रिजोल्युशनाची कॉपी आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी, होम मिनिस्टर अमित शहाजी आनी आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डाजी हांच्या पर्यंत ते रिजोल्युशन आमी पावप हें एक कन्क्लुजनाचेर आमी सगळे आयले. जो डीपीआर सरकारान मंजूर केल्लो आसा तो इमिजिएटली विड्रॉ करचो, जो पर्यंत सुप्रीम कोर्टाचो निर्णय येना, कारण सुप्रीम कोर्टान मॅटर आसा आनी त्यामुळे जो पर्यंत तो निर्णय येना तो पर्यंत तेचेर कसलीच एक्शन घेवपाक जायना. आमी ज्या तरेन काल आमच्या पार्टीच्या ऑफिस बेरर आनी पदाधिकाऱ्यांक जेन्ना आमी सांगली गोश्ट आनी तांकांय सांगिल्लें आसा, ही विशय सगळ्या पर्यंत पावोवपाक जाय. येणाऱ्या दिसांनी आमी आमचे पार्टीचे मंडळाचे अध्यक्ष तेंच्या बरोबरूय मिटींग करप अशें ठरयल्लें आसा आनी सगळ्यांक अपील केल्लें आसा की सगळे ग्रामपंचायती, ज्या भागा भितर भारतीय जनता पार्टीचे सरपंच आसात, ज्या कॉर्पोरेशना भितर किंवा ज्या म्युन्सिपालिटी भितर भारतीय जनता पार्टीचे पॅनल आसात, अशा सगळ्यांक सांगिल्लें आसा की लोकल बॉडीचें रिजोल्युशन घेयात आनी तें रिजोल्युशन अशें आसूं जाय की जे तेंच्यांनी डिसिजन केंद्रान जे जल आयोगान घेतिल्लें आसा तें विड्रॉ करचें आनी सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर येईपर्यंत कांय एक्शन करप ना, अशा पद्दतीचें रिजोल्युशन सगळ्या पंचायत आनी म्युन्सिपालिटींनी घेवप अशें आमी सगळ्यांक सांगिल्लें आसा. आमी अशेंय सांगिल्लें आसा की पंतप्रधानांक डायरेक्ट लेटरां जी आसात ती बरयात आनी कशा पद्दतीन गोंयचेर अन्याय जावपाक शकता ही बाजू आमची प्रायम मिनिस्टरा पर्यंत पावोवपाक जाय, हें आमी सगळ्यांक सांगिल्लें आसा. कांय जाणांक सांगिल्लें की ईमेल धाडात आनी हें सगळें करता आसतना आमी अशें म्हणलां की सबंद गोंयभर सिग्नेचर कॅम्पेनूय आमी सुरू करतले. त्या त्या भागा भितर कार्यकर्त्यांक सांगिल्लें आसा की कशा पद्दतीन हो जो विशय आसा तो गोंयच्या दृश्टीन आमकां हानिकारक आसा आनी त्यामुळे ती सिग्नेचर कॅम्पेन घेवप अशें ठरयल्लें आसा.